dream until I make it real. मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम सगळी. आय होप तुम सगळी बरी आहे म्हूण तशी आम्ही बरी आहे. आणि आत न्हू मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करता. आयज ब्रेकफास्टा न्हू दाखयता तुमकां. इट्स चपाती आणि ही मूग आसताय चोय तेजी हांवें बिश्ती भाजी केल्या. भाजी म्हळ्यार रोस एस केला कुकरां घायन. बिश्ते एश करून मसाला, गरम मसाला, चिली पावडर, चना मसाला अशें करून सगळें घायन, फोण्णां घायन, टोमाट बिया बी तशें करून घायन केल्या. ओके. आनी आतां सद्या हांव च्या पिता. एजिकेल च्या पिलो, किवन स्कुलाक गेलो आनी मागीर मेळटा. ओके. अचय एजिकेल सान मात्ता. Yeah. You help mama? As you help mama? Okay. Thank you. Give me. Give me. Ezekiel. Give mama. Give mama. एकटे बहुत दिसला. एकटे बहुत दिसला तो कोत्तो तो. Give me. Give me. Give me. No. अच्छे आयज न्हू त्या दिसा एक भाशेन केलोली. आयज हांवें डिफरंट करुया म्हणली आनी तुमकांय दाखोवया म्हणलें. हेचो हांवें हे 2 पीसीस घेयले 7 इंच. तुमकां न्हू जाय तितले व्हडले करून घेवपा जाता पीसीस, पूण 4 सायड सेम आसपा जाय आनी डिफरंट कलर आसपा जाय. जाल्यार तो डिझायन बरो दिसतलो. डिफरंट स्टायल डिफरंट कलर आहलो न्हू जाल्यार अशें करून तुमच्यान प्लेनूय घेवपा जाता. प्लेन आहल्यार तेज्या बरो दिसतलें. अशें करून डार्क कलर आनी लायट कलर तशें करून घेवपा जाता. आनी 4 सायडी हांवें अशें करून मशीन मारलें. थोडेशें हें करून मशीन मारपाचें आनी तुमकां जाय तितले पीसीस तुमी करूं जाता. हेचे हांवें सद्या एक करून तुमकां दाखयता. ओके. मागीर ते क्रॉस मार्क करपाचें दोनी सायडी कॉर्नर टू कॉर्नर. ओके. आनी मागीर ते कट केला हांवें अशें करून. अशें करून इक्वल आहलें न्हू सारकें बरें जाता. सारकें मागीर तें एटॅच करता तेन्ना बरें जाता. सारकें येता आनी मागीर अशें करून जाता पीसीस. मागीर तेका हांवें अशें करून फेर्मान घेवपाचो कित्याक आयर्न केलें न्हू साम आनी हें जाता शार्प जाताय पीसीस अशें करून. आनी तुमकां जाय तशें करून मागीर डिझायन करपाचो. हांवें सगळें मुगे ते मशीन मान जाल्लोले. मागीर हांवें ते एक अशें करून फ्लोराचेर घायन अशें करून मागीर ते डिझायन जाता मुगेलो अशें करून. अशें करून तुमकां जाय तशें करून तुमच्यान पॅटर्न करूं जाता. बरें दिसता तशें करून. मागीर हेचे हांवें ते मशीन मारलें. मागीर तें एटॅच केलें. सारकें पयलीं तशें करून दवरपाचें आनी लायन बाय लायन अशें करून हें करपा तुमी ना तुमी कन्फ्यूज जातलीं. सारकें अशें करून दवरून मशीन मारलां. पॅटर्न न्हू तुमकां सांगला ते भाशेन तुमकां जाय तशें करून पॅटर्न करूं जाता. तुमकां समज लायक ना तुमच्यान जाय तशें करून पयलीं फ्लोराचेर घालाय आनी तुमकां चोया कशें दिसता तें आनी मागीर तुमी अशें करून 1 बाय 1 अशें करून एटॅच करूं जाता. एक लायन एटॅच केली, दुसरी लायन एटॅच केली तशें करून मशीन मारलें. आनी हेचे तुमकां हांव मुगे फायनल दाखयता कशें करून जालो तो. मागीर भायर व्हरोन भितर सारकें जायना जाल्यार मागीर अशें करून जालो ते फॅन अशें करून जालोलें. बरें दिसताय न्हू. म्हाका लायक जालां. हांवें चिंतूना अशें करून जाता म्हूण. बरें क्लीन जालें चोय आनी बरें दिसता चोय बाबा. मागीर किवन म्हणपा लागलो मामा आपणा हें जाय म्हूण पॅनकेक करपा लागलो हेल्थी. सो हांवें कितें केलें ओट्स घेयला, एक एग घायलें, थोडेशें दूद घायलें आनी एक बनाना घालून तें मिक्सरा मारलें. शुगर हांवें थोडी घायलोली कित्याक बनाना शुगर आसता न्हू
आणि हेचे मागीर फ्रायंग पॅनाचे बटर घायलो आणि तो मेल्ट केला आनी हेचे मिक्सरा मारून जाल मुगेले आनी इल्लेशें सॉल्ट घालपाचें तुमकां जाय जाल्यार आनी हेचे पॅनकेक अशें करून मुगे न्हू बटर मातशी चड ओवर हे जालो पण काय ना मातशी कलरूय येयलो तेजी बटराची हेचे मागीर फ्लिप केली ती हांवें आनी हेचे जाली आनी हांवें कितें केलें तेका न्हू अशें करून कट केल्या बी तेका बरें दिसता हेचे अशें करून चल इवन तेणें हावपा स्टार्ट केलें बाब केशें जालें बस झालं दाखय हांव तुम्ही मरे करूया हाय तेणें लास्ट पीस उरलो तेगेलो आनी हेल्थी तो ओके ओट्सान न्हू तो सा हेल्थी फर्स्ट टायम हांवें केला चोया म्हण एजिकेला बी दिवपा तेशें करून आनी हो जो एजिकेल हेट थिंगा आतां सद्या भायर वयतलें कित्याक आयज पावस बी कांय ना भायर वचपा जाय बरें दिसता भायर थोडो पावस पडला हय थोडो पावस चडला सो जालें पूण बरें दिसता भायल्यान चोय ओके मागीर वयता भायल्या झाडां चोयपा चड दीस जाले भायर सरना चोयपा पावस झडटा न्हू तेका लागून भायर सरोना आतां वयता मागीर ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां चोय भायर येयलां आनी हें झाड चोय पयलीं न्हू सा हेंच जाल्लें आतां चोय पावस पडत सा बरें जालां 2 वर्स जातो तें रोयल जाल्यार बरें जालां न्हू हांवें न्हू हें झाड केप्सान हाडलोलें केप बाजार येता न्हू थिंगसान हाडलोलें आनी न्हू हांवें अशें करून सदां चोयतालें कोणाक अशें करून जायत जाणांगे आहा हें झाड आनी बरें जालां म्हाका सांग चोय न्हू हांव बरें दिसलें अशें म्हाका तें प्लास्टीक अशें चोय केदें जालें तें दाखयता हांव सारकें चोय आनी न्हू आवोकाडो न्हू मुगे एक मोत्तालो सो हांवें कितें केलें पावस पडची न्हू पयलीं तें आमगे कामां आयलो न्हू तेका सांगलें मातशें शेतींग रोय म्हूण आनी थोड्या दिसान चोयल जाल्यार सा बरो जाला तो आवोकाडो ग्राफ्टिंगा तो तुमकां दाखयता हा चोय तो रेड कलर जाताय न्हू आवोकाडो तेसलो हुंय तो रेड कलर ते म्हारग आसताय ते आनी पोत्तून झाड येयलीं रोकडीच हें जालें सामकें रोकडें झोंप जाता हाय फ्रेंड्स कशें आहाय तुमी सगलीं हांव सजमत तुमी सगलीं बरीं आसता म्हण एक भायर हाडला पिश्ट पासय म्हण ताका लायक भायर म्हळ्यार सामको ओर मुट्टो आपणा आतां ह्या दिसा पावसा ओरो मेळना आहलो न्हू सो आतां रडों लागलो आम भायर येयलें म्हूण आपणाकू ओर म्हूण रडों लागलो एजू एजू से हाय फ्रेंड्स से हाय फ्रेंड्स गिव फ्लाइंग किस फॉर देम ओके आतां मातशें किमसां येवपा लागलीं आनी बरें दिसता भायर येयलें म्हणटोरी बेजार येता भितर रावन रावन पावसा आनी हीट येता न्हू भायर सरोंक आतां म्हळें पावस बी ना मातशें भायर या म्हणलें तेका लागून येयल्लें आनी आतां मातशें भायर रावतलीं आनी भितर वयतलीं आनी मागीर न्हांवपा स्टार्ट न्हांवपाचें मागीर डिनर चोयपाचें कितें करपा तें ओके असो टायम वयता आनी आयज हांवें ती क्विल्ट केली ती आयज चोया म्हणलें दुसरी ट्राय करुया म्हणलें ओके आनी तुमी चोया इजी ती करपाक आय होप तुमकां म्हगे व्हिडिओ लायक जातो म्हूण आनी सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग टील देन बाय बी सेफ ओके